गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम बॅक अगेन टू माय चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली. आणि हांव रंजना तुमचे अगदी मनापासून स्वागत करता माझ्या आजच्या न्यू ब्लॉगात. फूल दमट जाल्लो आसा. एक फाटी वत येता, एक फाटी मातसो पावस लागता आणि वयता. बट आतां न्हू कालच्यान हांव चिंत्ता की वेजिटेबल्स ना घरान आनी वेजीस सगळे भरून दवरपाचे. काल वयतले म्हणटकूच न्हू काल हांवें कितें केलें, काल ब्रेस्तार आसल्या कारणान हय मातशी चिटकी मिटकी भाजी आसली फ्रिजान, तीच केली. देन मटकीचो रोस केल्लो. सो कालचो दीस कसो कसो गेलो. ओके, रातच्या टायमार मागीर कांद्याचीच मातशी भाजी कशी केली आनी घोवाक दिली. काल राती हांव जेवंक ना बिकॉज काल न्हू खूब म्हाका लायक अशें वीक टायप दिसतालें. इवन आतांय बॉडी न्हू इतली साथ दिना. आयज हांवें चिंतलेलें बऱ्या भशेन पुसतलें, देवाची पुजा बीन करतलें, देवाऱ्यांतले जितले बीन फोटोज आसा ते पुसून न्हू बऱ्या भशेन तांकां हळद कुकूम बीन लायतलें. बट न्हू खबर ना जायत ना, म्हटल्यार रेस्टलेस टायप फील जाता. बट आतां दनपारचें जेवण करूंकूच जाय. आनी फ्रिजान कांयच ना, टमाट ना, कांयच ना, भाजी कसलीच ना, चिटकी मिटकी आसा. बट काल केल्ली परतून आयज रिपीट करपाक बरें दिसना न्हू, म्हणून आतां भाजी हाडपाक वयता, मार्केटान वयता. हांगा आमच्या लागींशें न्हू मार्केटान कांय अशें बरेंशें मेळना. मातशें आनी दुसरें मार्केट लागीं आसा, थंय वचून न्हू जितली बीन वेजीस आसा एक आठवड्याची सगळी फिलअप करून दवरता. फाल्यां मातशी एक्सायटमेंट आसा. फाल्यां बाबूक हाडपाक वयतले. एक म्हयन्या मागीर तो घरान येतलो. खूब कितें चेंजीस घरान केल्ले आसा एक म्हयन्या भितर. जाता तितले थोडे हांवें प्लॅन केल्ले की हे न्हू हॉलिडेजान हांव अशें सेट करतलें म्हणून, आनी ते बऱ्यापैकी जाल्लेय आसा. सो दॅट एवरीथींग न्हू ते सगळे चेंजीस बाबू फाल्यां पळयतलो आनी तेजी कितें रिएक्शन आसतली न्हू. सो वी आर व्हेरी एक्सायटेड. म्हटल्यार हांव आनी म्हाजो घोव न्हू एकमेका बरोबर उलयत आसा की बाबूची रिएक्शन कितें आसतली. बाबू असो म्हणटलो की मम्मा हें कितें केलें, मम्मा हें अशें कित्याक केलें, अशें तशें करून. ओके, सो आतां न्हू कचरो वालो येयलो, फटाफट कचरोय घेवन आनी बाजाराकूय भायर सरता हांव. मेळटा मागीर तुमकां. सो गायज आयलें भाजी घेवन. चड हाडूंक ना, एक आठवड्या भराची धाडली भाजी बिकॉज आतां न्हू मंथ एंड आसल्या कारणान चड स्टॉक भरून दवरिना. आनी मिडल संडे देन फाल्यां आमी सॅटर्डे आमी घरा वयतलीं. सो जेवण बीन मातशें अशें स्कीप जातलें घरान करपाचें. आनी संडे म्हणटकूच नॉनवेज आसतलें. सो भाजी एंड ऑल हेजी कांय गरज ना, म्हणून थोडेशेंच हाडलें हांवें. सो दाखयता तुमकां कितें कितें हाडलां तें. सो ही भाजी न्हू आतां म्हाका सगळी निवडून घेवंक जाय. हेजे जे वयले देट आसता न्हू ते काडूंक जाय. मिरसांगाचे टमाट हाडला, टमाट बरें फ्रेश मेळ्ळा म्हाका. आनी भेंडे हाडला. सगळे पाव किल घाल म्हणून सांगलें, बट ते न्हू कमी चड करपाक पळयनात ते. जाता तितले तितून घालतात आनी तशेंच मागीर हिशोब मारता. आतां कांय कळना. बटाट हांवें थोडेशेंच हाडला बिकॉज घोव काय बटाट खायना. आमी केन्ना कापां बीन करून खातलीं. कोथमीर म्हाजी काबार जाल्ली, सारकी फ्रेश आसा. ओके, आनी आयज न्हू खूब दिसांनी मेथी घेतली हांवें. ही रातची करतली मेथीची भाजी. आनी आतां हांवें चिंतलां की वांयग्याचें न्हू सुक्को गोलमो बीन घालून बरे भशेन न्हू थरथरीत अशें लायक ग्रेवी टायप करपाची आनी उकडें शीत घालतलें हांव. सो आयज असो म्हाजो जेवणाचो बेत आसा. वाली बीन आयज बरें मेळ्ळा. खूब दिसांनी ही भाजी खूब दिसांनी हाडली. भेंडे आसतातूच, इवन वांयगी देखून खूब दिसांनी हाडली. ओके, हे सगळें आतां हांव कटींग करतां, निवडून बीन दवरता, टी व्ही लायता, पळयता, नाश्ता करता हांव सद्याक. एंड देन मागीर मेळटा तुमकां, दाखयता हांव. हॅलो गायज, परतून एकदां वेलकम तुमकां. आनी भाजीची सगळी कटींग केली हांवें. सो ही कोथमीर आसा. ओके, कोथमीर बीन बरे भशेन निवडून दवरली. देन ही मेथीची एकच पेंडी हाडलेली हांवें आनी तेकाय बरे भशेन उजरावन दवरली. टमाट म्हाका फ्रिजान दवरूंक जाय. मिरसांगांच्यो जे आसा पळय ते फूल डेट काडली, तुरमाना म्हणटा न्हू ती काडली. एंड चित्ता हांव हाजे न्हू बियो काडून, म्हटल्यार रेड जाल्ली आसा न्हू, बिया काडून न्हू अशें म्हटल्यार फ्लावर पॉटान घालूं की नाका. बट मागीर घोवान आतां एक्चुली काळो घेतालो असो. सो घोवान आतां एक्चुली वॉर्निंग दिली की जितले बीन तुवें आतां प्लांटेशन केलें न्हू तितलो पुरो आनी कांय वाडोवं नाका म्हणून. सो थोडा डर लग रहा है. मागीर भेंडेय कट केले. ओके, एंड वाली बरे भशेन कट करून अशें ह्या कंटेनरान दवरता हांव. ओके, नाव फायनली फ्रिजान बरे भशेन सेग्रिगेट करून दवरता मेथीचे भाजयेक. आनी म्हाका प्लास्टीक बॅग सोदूंक जाय, तातूंत बरे भशेन पेपर घालतले, न्यूज पेपर, सो डॅट न्हू जेन्ना बीन तांकां उदक सुट्टा तेन्ना ते म्हटल्यार अशें पाड जायना.
सो खूप दीस उरता. म्हाजी पयलींची कोथमीर आसा ती सेपरेटूच, ती म्हटल्यार फर्स्ट यूज करतलें हांव. ती काबार जातकूच मागीर हाका यूज करतलें. ती देखून हांवें न्हू पेपरान घालून दवरलेली आसा. ओके, ताका लागून ती बरी उरली. आनी आतां हें सगळें आतां फटाफट फ्रिजान दवरता आनी सगळें झाडून बीन घेता. ऑटो बऱ्या भशेन क्लीन केलोच हांवें, बट ऑटो बऱ्या भशेन क्लीन करून घेता. हें न्हू काकीन, आमची जी नेबर आसा ती कितें ना कितें दीत रावता. हांव नकळो कितें तियेन केलें तें सांगो आसा आनी कसलो तरी रोस आसतलो, नॉनवेज आय थिंक सो. ओके, सो हांगा उकडो रायस जालो म्हाजो. आयज उकडो रायस आसा जेवणाक. ओके, पयलीं तुमकां उकडो रायस केलो हांवें आनी ताजी निवळ जी आसा न्हू ती हांगा काडून दवरली, ती घातली आमी, वीच इज व्हेरी मच पितली, सॉरी, वीच इज व्हेरी मच हेल्दी. आनी हांगा वांयगें एंड टमाट घालून रोस केलो आनी तेतून न्हू सुकें म्हटल्यार सुकें आसता न्हू सुंगटां ती घातली. एंड हे आनी तांदळाची भाकरेचो कॉम्बिनेशन, तो रोस केल्लो आसा न्हू ग्रेवी टायप, ताज्या बर तांदळाची जी भाकरी आसता तेजें कॉम्बिनेशन वाव लागता सारकें. ओके, सो फटाफट जितली जी सगळी आसा ती दवरता हांव फ्रिजान. ओके, फ्रिजान जागो करूंक जावो मातसो, लायट गेली. चलो मेळटा तुमकां. हॅलो गायज, वेलकम बॅक परतून एक फाटी. सगळीं कामां जातकूच जो रिलीफ मेळटा न्हू दॅट इज, आत्तां मातसो फेस वॉश केलो आनी म्हटलें हांगा बसया गार्डनान, पळोवया कितें चल्लां तें. हांगा कांय चलना, वारो मातसो मारता. जेन्ना बीन हांव चिंत्तां की म्हटल्यार सगळीं कामां वायंड अप करतकूच 2 वरां बसतलें, म्हटल्यार केन्नाच तशें जायना. आतां जालीं 1:45 आनी एक 10-15 मिनटान घोव येतलो, मागीर जेवपाचें, आयदनां घासपाचें आनी मातसो रेस्ट टायम, म्हटल्यार न्हिदपाचें. मातशें न्हिदल्या शिवाय जायना म्हाका दनपारचें. बट बऱ्यापैकी आयज कामां जाल्लीं आसा. बट कपडे धुवपाचे आसा. आयज सांच्या टायमार ते सगळे दवरले हांवें कपडे धुवपाचे आनी मागीर न्हांवन घेतलें. ऑलमोस्ट 3 o'clock बीन हें सगळें म्हाका काम करूंक जाय आयदनां घासतकूच. आनी पळयता झेम पडलें जाल्यार न्हिदतलें. सो आयजचे वेजिटेबल शॉपिंग एंड ऑल सगळें जालें, तांतयां हाडून दवरली. एंड फाल्यां प्लॅन आसा वचपाचो घरा आईगेर. पळोवया, बाबूक फोन करून सांगूंक जाय की बाबा तूं रेडी राव, आमी येता म्हणून. आनी होपफुली तो येयल्या पुरो, बिकॉज ही इज नॉट रेडी टू कम. म्हटल्यार ताका थंय जे भशेन एन्जॉय करपाक मेळटा न्हू, ताका लागून तो हांगा येवपाकूच करना. सो ताका तरी जबरदस्ती हाडूंक जाय, बिकॉज स्कुलिंगाचे जितले बीन तेजे बुक्स एंड ऑल सगळे शॉपिंग करूंक जाय. आनी टिचर ग्रुपार मॅसेज धाडीत आसा, म्हटल्यार आतां स्टार्ट जालें धाडपाचें. सो सगळें प्रिपॅरेशन करूंक जाय, ताका लागून आमी हाडपाक वयता. सो पळोवया, कशें करून जबरदस्ती हाडूंकूच जाय ताका. सो आयचो दीस म्हाजो असो आसलो. म्हाजो सपोज आयचो व्हिडियो तुमकां लायक जालो देन लायक, कमेंट, सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. सबस्क्रायब करा, प्लीज सबस्क्रायब करा. एंड व्यूज आसा तुमचे बट सबस्क्रायब करपाक विसरता तुमी. ओके, सो बाय, सी यू, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.